सगळ्यात पहिली हांव नमस्कार करता कारण आमच्या कमिटीक आनी सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांक सगळ्यांच्या आदारांनी आमचे भव्य देवूळ उबें जाल्लें आसा आनी ह्या वर्सा आमचो 93वा हो वार्षिक उत्सव जाल्लो आसा आनी सगळ्यांनी हो व्हड उमेदीन मनयला आनी सगळे आमच्या गांवचे लोक तशें गोंयभराचे लोक हांगासर पांयो लागलेले आसा आनी जेणी कोणें आर्थीक मदत आमकां केल्या तांकां सगळ्या म्हाज्या वतीन आनी आमच्या कमिटीच्या वतीन गांवच्या वतीन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांनी अशेंच ह्या गांवांत येवन पांयां लावचो आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो आनी आमचे जे फुडें कार्य चलपाचें आहा तें बरे भाशेन करून घेवचें इतलें सांगून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं। हेच बरोबर मोठे जे डोनर्स आमकां लाभल्यात तेंची म्हाका नांवां कळीत करीन अशें दिसता कित्याक हे लोक आमचे फाटल्यान नाशिल्ले हे लोकांनी आपलो आदार दिवनाशिल्लो जाल्यार हो दीस आमकां आयज पळोवपाकच मेळपाचो ना। तर आमचे वेर्ना इंडस्ट्रीन उद्योगपती जे जावन आसात आनी आयज म्हाळशेचे जे अध्यक्ष आसात ते बाब कमलाक्ष नायक हांणी सुद्दां आमकां एक आपले परीन मोठें योगदान दिवन आमकां आदार दिल्ले कडेन आसा तेन्ना तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा। कुठ्ठाळेचे आमदार आतोन वास तशीच ताची घरकान्न हेंच्यांनी सुद्दां आमकां मारलेले उल्याक तिणी पावोन तिने आमकां खूब आदार केल्ले कडेन आसा आनी तेंचे एक सदांच म्हणणें म्हणजे आमचे अमावंटूय डिक्लेअर करनाका आनी लोकांक चड सांगय नाका पूण ती आमचे आतां कितें जाता 2 नांवां सांगलीं आनी 1 नांव उरलें तेन्ना परत एक शीण जाता हेका लागून तशें जावचें न्हू हे खातीर आमी कळीत करता। तेन्ना एखादें कोणी चुकून उरलें जाल्यार आमकां माफ करचें आनी जो मोग तुमी हेजे पयलींच्यान दाखयत येयल्या मिलिंद नायकान आमकां भरपूर आदार केला भरपूर म्हणजे भरपूर सो जिणी आदार केला तेंचे आमी सगळ्यांचे आभारी आनी सगळ्यांक आमी चुकोवन कोणाचें नांव काडपाचें उरलें जाल्यार पासून तिणी आमकां समजून घेवचें आनी देव बरें करूं। आमचे प्राण प्रतिश्ठाचो कार्यक्रम 20 तारीख ते 26 तारीख मेरेन आशिल्लो वार्षिक कार्यक्रम तितून आमी एड करून खरें म्हणल्यार 19 तारखेक जी मिरवणूक आशिल्ली ती आमच्या कार्यक्रमान आमी बसोवंक नाशिल्ली पूण तो धरलो जाल्यार आमचो 8 दिसांचो कार्यक्रम जाता आनी चडांत चड लोकांनी उपस्थिती लावन आमचे मदें हो कार्यक्रम आमकां यशस्वी करून दिल्ल्या बद्दल सगळ्याचे आमी पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा। आतां कितें जालां ते दिसा आमचो जो कार्यक्रम आशिल्लो तो 7 वरांचेर आमी ठरयल्लो पूण कांय कारणान कितें जालें आमचे गोंय राज्याचे सीएम आमचे मदें पावपाक इल्लोसो विलंब जाल्ल्या कारणान तो विरह जालो थोडोसो आनीक जे तरेन आमचे जे डोनर आशिल्ले कांय तांकां आमी ते आनीक त्या दिसाची मुलाखत जी आशिल्ली ती थोडीशी घाई गडबडीनय जाली आनीक आमकां योग्य तरेन हें जालें ना। फॉर एग्जाम्पल हो जाग्याचें परीक्षण करून आमचे अभिजीत सादले हे आमचे आर्किटेक्ट जावन आसात ताणें बरे तरेन हे जाग्याची परीक्षण करून तेणें जें आमकां आपलें ड्रॉइंग तयार करून दिवन आमी तेज्या ड्रॉइंगांतलो एक डॉट सुटपाक दिनासतना हें कार्य फुडें येल्लें आहा। खूब लोकांनी आमची वाखाणणी केल्ली आसा देवूळ बरें जाल्लें हे खातीर त्या खातीर आमी चडांत चड पयले उपकारी सर अभिजीत सादलेचे कित्याक तेजे ड्रॉइंगाच्या आदाराच हें येदें व्हडलें जें मंदीर आसा तें उबें जाल्लें आसा आनी तेच परी सीएमानूय आमकां निमाणे वक्तार आदार केलो ना जाल्यार हे टायमार आमकां धरप शक्य जावचें नाशिल्लें। आमचे आनीक भक्त आसात जे आमचे सतत सोमराक देवळान येवन वचपी अशे शशी पिल्ले सर तेणें मुद्दम आमकां मारलेले उलाक केन्नाच ते फाटीं रावना आनी निमाणें जें हें कार्य फुडें व्हरतना पासून तेणें आमकां मोठ्यांतलो मोठो आदार केल्लो आसा आनी जे आदाराचेर आमी हें कार्य आयज संपन्न केल्ले कडेन आसा ते खातीर तेजेय आमी खूब उपकारी। अशे तरेन कांय डोनर्स अशे आहा जे सतत चलोन आयले उदाहरणांत म्हाका एक नांव सगळ्या मुखार दवरीन दिसता आमचे मडगांवचे बाब निखिल कामत म्हणून अशेंच एक दीस आपलें ट्रॅकिंग करीत आमच्या थळान पावले
आनी हांगा ते अशेंच तेन्ना कितलेशे अर्दवट आशिल्लें आमचें काम, खुबशे पयस आशिल्लें, जवळ जवळ 2-2.5 वर्सांची खबर जातली. तर ताणें प्रश्न केलो, तर खंय पावलां काम? हांवें म्हणलें पळय दिसता तितलेंच पावलां. ओके, आपूण हांवें म्हणलें अवश्य. कितें एक दीस तो सकाळी सकाळी आयले, आपली कार घेवन सकाळी सकाळी येयले, देवळा कडेन आयले आनी म्हाका फोन केलो, तशेंच बाब तुमी खंय आसा? हांवें म्हणलें सर तुमी खंय आहा? तर आपूण देवळा कडेन पावले कडेन आसा म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें ओके 5 मिनटांनी येता. आनी हांव हजर जालो आनी तेणें 2 लाखाची गठ्ठीच काडून म्हाज्या हातांत दिली. अशे तरेन जे डोनट चलत येवन दामबाबान हाडून आमकां हे येदे व्हडले कार्य फुडें व्हरपाक तेणें आदार दिल्ले कडेन आसा. अशे सगळे बारीक मोठ्या सगळे जे दाते आसात आमचे, तेंचे आमी चडांत चड उपकारी. खंय कोणी आतां पासून आमी अशें म्हणटा की कोणाचें नांव घेयनासतना सगळींच नांवां घेवप शक्य जायना, कोणी चुकून उरल्याकय जावंक शकता. ती आमी दिलगिरी व्यक्त करता. जरी तर कोणी आमचे कडल्यान सुटून नांव एखादें उरलां जायत कोणाचें कितें जाल्यार तिणी आमकां समजून घेवचें. ते दिसा वेळार जर तर कार्यक्रम जाल्लो, आमी आमचे मोमेंटम, आमचे शॉल, श्रीफळ दिवन हे लोकांक आमी सन्मानीत करपाचो प्रोग्राम जो आमचो आशिल्लो थारायल्लो तो आमी पूर्ण करूंक पावले ना. ते खातीर आमकां खूब खूब वायट दिसता. कित्याक तो तर कार्यक्रम जाल्लो, खंयच आमचो शीण आनी कोणाचोच एक राग रोश म्हणटा तो उरचो नाशिल्लो. इल्लेशे ते दिसाची फाटी फुडें जाल्ल्यान आमकां जेणे जेणे डोनर्सांनी आदार दिल्ले कडेन आसा तेंच्यांनी आमकां समजून घेवचें. आनी जशे तुमी देवा कडेन सतत येता हेजे परस मोठे भावनेन येयत रावन तुमची माया दिवची, तुमचो मोग दिवचो आनी आमच्या मंदिराक अशेंच तुमी सतत दामबाब भक्तांनी येवन आमचे दामबाबाचें गोंयभर नांव फांकीवंत करचें. इतलेंच सांगून हांव म्हजी 2 उतरां थांबयतां. सॉरी म्हणटात आमचो शेशी पिल्ले आसा न्हू, कित्याक ते दीस आमी तेजें नांव घेवपाक पावले ना, तेका लागून आमी तेका सॉरी म्हणटात. कित्याक तेणें जर आमकां हें उतर दिवनाशिल्लें जाल्यार आमी हें येदें व्हडलें देवूळ हिना कडेन करून पावपा नाशिल्ले. तेका लागून आमी आमच्या देवस्थानाच्या वतीन तेका सॉरी म्हणटा. कित्याक ते दीस आमी तेका कसलेंच नांव घेवन पावना. आमकांय मागीर कळ्ळें की येदो व्हडलो डोनर आनी तेणें आमकां इतलो हेल्प केलो आनी आमी तेजें नांव घेवपाक पावना. तेका लागून आमी तेका सॉरी म्हणटात.